हो हायवे नंबराचेर पर्तगाळ म्हणटा हांगा काणकोण तालुक्याच्या हो तुमी रूख पळोवपाक शकतात। हो रूख पडपाच्या लायनीचेर आसा, हो केन्नाय पडपाक शकता आनीक मुळान हाजी सगळी माती गेल्या आनीक हो रूख केन्नाय जर कोणाचेर पडत जाल्यार कोणाचो जीव वचपाक शकता। हो आमी इन गोवाचे न्यूज हायलायट करून दाखयल्लो, पूण तशी ऑथॉरिटी अजून जागी जाली ना, कित्याक ती कळना। खरें म्हणटा तांणी एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली। आमचे मुखार आसात काँग्रेसचे लिडर श्री जनार्दन भंडारी, ते कितें म्हणटात पळोवया। सर, सरकारान फाटल्या दिसांनी एक ऑर्डर काडिल्ली की डेंजरस जी झाडां आसात ती डिजास्टर डिपार्टमेंटा मार्फत सगळी मारची, कारण ही पडून कोणाचेर मरची परस हाजे पयली कारवाय झाडांचेर करची म्हूण। अजून म्हळ्यार कारवाय जायना, कितें दिसता तुमकां? पळय, हे आमी किंवा तुमी सांगपाची गरज ना। ह्या लोकांक अपॉयंट केल्ल्या स्पेशली लोकांच्या प्रोटेक्शना खातीर आनी तांकां ड्युटीज दिल्ली आसात। आतां काणकोण तालुक्या आमगेले पोळे ते कुळे एरिया जो भाग आमचे डेप्युटी कलेक्टर अंडर येता, डिजास्टर अंडर येता, तांकां इन्स्ट्रक्शन आयिल्ली आसा, ऑर्डर आदेश आयिल्ले आसा स्ट्रिक्टली कलेक्टर सीएमाले कलेक्टराले जी वाटेन धोकादायक जी झाडां आसात रस्त्या सायडीन ती केन्नाय लोकांचेर पडूं शकता, गाडयेचेर पडून तांचे जीव वचूं शकता, ती ताबडतोब कट करा म्हण। पण हे कित्याक इंट्रस्ट घेना, लीड घेनात, निश्काळजीपणां कित्याक म्हाका कळना। कित्याक म्हाका दिसता कित्याक आनी कोण हे जाल्यार कोणाले प्रायवेट कितें समज काम आयलें ते रोखडेच तांकां लायसन करून दितात, कित्याक थंय कितें आसता म्हण तांकां, आनी हे सरकारान कितें केलां काय मेळना काम अशें म्हाका दिसता। तेन्ना हांव ताबडतोब म्हणटा चड वेळ करनाकात, ही धोकादायक झाडां आसा ती लोकांच्या लोकांचो जीव घेवूं शकता, गाडीची डॅमेज जावंक शकता, तेन्ना ताबडतोब तुमी करात। तर तुमच्यान समज जायना जाल्यार स्पेसिफीक म्हाका सांगात, आमची आसा आमची जनसेने टीम आसा ते काडूंक शकतात। आनी गांवचे लोक आसा कितले अशे आसा मुखार येवपी काम करपी गांवचे खातीर आसात, तेन्ना तुमी हांव तांकां सांगता जाता जाल्यार बेगीन करात, नाल्यार आमकां सांगात, जायना जाल्यार आमी करतात। हे सीएमाची ऑर्डर कानार मना घेना दिसता तुका अधिकारी? न्ही, खरें पळय, आदेश सगळीं खात्यांक घेतात काम करपाचे, ते एकूच ह्याच खात्या अशें न्ही, अशें बाकीचे पसून खात्या येतात, पण हे आमचे थोडे काम चुकारपणाचे अधिकारी आहेत ताका लागून हे पाड पडटा। अधिकाऱ्याची कारवाय जावची तुमकां? शुअर, खरें म्हळ्यार आज फाल्यां समज कोण पड न्हय, जे पडान मेलो जाल्यार त्या मेलत्या मनशान खरें ह्या जबाबदार अधिकाऱ्याचेर केस घालपाक जाय आनी ते तांकां जबाबदार आसतात। खरें तुमकां लागून आमी तशें करतले। समज ह्या लागून समज कितें समज झाडांची लागून किंवा आनी कित्याक लागून ते नॅचरल हेका लागून ते पडले, समज हेजेर पडले लोकांचेर, जाल्यार तांकां जबाबदार कोण आसतलो? तो अधिकारी आसतलो आनी तो जबाबदार आसतलो ताका रिकवरी। पूण सरकार ह्या अधिकाऱ्याक लाड कित्याक करता? कांय समजना। हेका पळय खरें खंयसर कमांड आसपाक जाय। आतां स्थानीक आमचो आमदार आसा, सभापती आसा, तेणी मातशें घट्ट धरपाक जाय। हें तो फक्त आपले तितलेच घेवन बसला, म्हणजे आपले शाळेचे ते श्रमदामाचे लोकोत्सव तितलेच आनी तेजे भायर आनी कांय ना। बाकीचे मातशें लक्ष घालपाक जाय। बाकी अधिकाऱ्यांक म्हयन्यांतल्या म्हयन्याक अधिकाऱ्यांक आपोवन आनी तांकां विचारपाक जाय, तांचे परफॉर्मन्स घेवपाक जाय। तुमी ह्या खात्यान आज पर्यंत पळय आपूण ह्या म्हयन्याक कितें केलें, तुमी ह्या म्हयन्याक कितें केलां, ह्या खात्यान कितें केलां, त्या खात्यान विचारपाक जाय ताका। तेजेर एक कडक वचक आसपाक जाय। हम होंगे कामयाब एक दिन, मन में है विश्वास में एक रिकॉर्ड आसा। खरंच आमी कामयाब जातले काय कितें मोठो प्रश्न। मुख्यमंत्र्यान एक ऑर्डर काडिल्ली की जी डेंजरस रस्त्यार देखून झाडां आसात ती केन्नाय पडपाक शकतात, ती जाता तितले बेगीन मारून काडात, कारण ताका लागून कोणी मरपाक शकता। पूण अजून म्हळ्यार कन्सर्न ऑथॉरिटी डिजास्टर डिपार्टमेंट अजून म्हळ्यार हांगा पावली ना। आनी आमी हाजो न्यूज इन गोवाचेर दाखयल्लो। काणकोण तालुक्याच्या पर्तगाळ म्हणटा ती ओल्ड हायवेचेर जवळ जवळ 5 झाडां जी आसात ती डेंजर स्थितीन आसात आनी ती केन्नाय पडून कोणी मरपाक शकता। त्याच टायमार जर कोणाची फॅमिली आयली, स्कूल बस आयली आनी ताजेर जर पडत जाल्यार ती मरपाक शकतात। पूण कोणाले पडिल्ले ना। आतांच आमकां काँग्रेसचे लिडर जनाबाई मेळिल्ले आनी जनाबाईक प्रश्न केलो तेन्ना तांणी सांगलां की सरकाराची जी ऑर्डर येता ती अधिकारी माननात, ताका लागून अधिकाऱ्यांचेर कारवाय करपाक जाय म्हणल्यार तांणी। त्याच बरोबर जनाबाईन सांगलां की समज सरकार मारपाक अपयशी ठरता, अधिकारी मारपाक अपयशी ठरतात जाल्यार आपल्याक परमिशन दी, आपूण 24 वरां भितर ही सगळीं झाडां मारून काडटा। कारण जी पब्लीक आसा ती पब्लिकेक राखप हें आमचें काम, पब्लिकेची सेवा करप हें आमचें काम। पूण खंय तरी अधिकारी घाळपणां गेल्ल्या कारणान कोणालो जीव वचपाक शकता, ताका लागून जर सरकारान परमिशन दीत जाल्यार तो म्हणटा आपूण मारून काडटा म्हूण। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।